मोगाळ भाव भयणीनू तुमकां जन एकल्याक ह्या मिसा बलिदानांत मायमोगाचो येवकार. हे मीस भेटयता तुमच्या जन एकल्याच्या इंतेसा पासत. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनू हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसोने देवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूतकर, सोम्या काकूतकर. तूं पातक्यांक आपोंक आयलाय. क्रिस्ता काकूतकर, क्रिस्ता काकूतकर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्यांक बसलाय. सोम्या काकूतकर, सोम्या काकूतकर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पडलोलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयली. तशेंच सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. होजियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांव तिका भुलोवन भुलोवन एका अरण्यांत व्हरतलो आनी थंय तिचे कडेन मोवाळायेन उलयतलो. आनी थंय ती आपले तरणे पिरायेर आनी इजिप्तांतली भायर सरली तेन्ना खुशालकायेन म्हाका आयकताली. तशीच आतांय म्हाका आयकतली. आनी तो दीस येतलो तेन्ना उलयता तो सर्वेस्पर ती म्हाका म्हजो पती म्हणटली. आनी ती म्हाका आनीक केन्नाच म्हजो बाळ म्हणचिना. हांव तुका सासणाक म्हजी पतीन करून घेतलो. प्रामाणीकपणाच्या आनी नितीच्या, अपुरबायेच्या आनी मोगाच्या बांदपासांनी तुका म्हजी पतीन करतलो. विस्वासीपणान तुका म्हाजी पतीन करून घेतलो आनी तेन्ना तूं सर्वेस्पराक वळखूंक पावतली. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्पर कोनवाळो आनी माय मोगाचो. सर्वेस्पर कोनवाळो आनी माय मोगाचो. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी थांव नासतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. सर्वेस्पर कितलो थोर आनी वंदिवंत, ताचे थोरायेचो थांव देखूंक नजो. जबाब. सर्वेस्पर कोनवाळो आनी माय मोगाचो. मनीस वर्णितले तुजे पदवेच्यो भिरांकूळ करण्यो आनी तुजे वडविकेचो प्रचार करतले. तुज्या अगणित बरेपणाचो उगडास करतले आनी तुजे प्रमाणीकपण वाखाणतले. जबाब. सर्वेस्पर कोनवाळो आनी माय मोगाचो. पिडका पिडकेक तुजी कर्तृत्वा परगट करता. तुज्या बळिश्ट करण्याची खबर गाजयता. तुजी किर्ती गाजता. तुजी महिमा कितली फांगता. सर्वेस्पर कितलो कोनवाळो आनी मायमोगाचो. ताचो राग सटकन चडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. समेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो. सगळ्या आपल्या रचनांक कितलो मायेमोगाचो. जबाब. सर्वेस्पर कोनवाळो आनी मायमोगाचो. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय.
आमच्या सोम जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण फरसळायलें. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. अध्याय 9 ओळी 18 ते 26. जेजू तांचे कडेन उलयतना एक अधिकारी आयलो आनी ताच्या पांया पडोवन ताणें म्हणलें, सायबा, म्हजी धूव आतांच मेल्या, पूण तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती परत जिवी जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताचे फाटल्यान गेलो. तेन्ना 12 वर्सां रक्तपात जाल्ली एक बायल ताचे फाटल्यान आयली आनी ताच्या आंगवस्त्राचे देगेक हात लायलो, कित्याक ती आपल्याच मनांत म्हणटाली, म्हाका ताच्या आंगवस्त्राकूच हात लावंक मेळत जाल्यार हांव बरी जातली. फाटीं वळोन तिचेर नदर मारून जेजून म्हणलें, भियो नाका धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. आनी तेच घडयेर ती बायल बरी जाली. त्या अधिकाराच्या घरा पावल्या उपरांत वेणू वाजयतले आनी लोक गडबड करताले ते पळोवन जेजून म्हणलें, भायर सरात, चेडूं मरोंक ना, तें न्हिदलां. आनी ती ताका हसताली. पूण लोकांक भायर घालतोच आपूण भितर गेलो आनी चेडवाच्या हातांक धरले आनी ते उठोन उबे रावले. ही खबर त्या आख्या गांवांत गाजली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाने तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणींनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी 2 घडण्यो आयकल्यो. एक, हो देवस्थानाचो अधिकारी जाचे चेडूं मेल्लें आनी ही 12 वर्सां रक्तपात जाताली आसतरी. ह्या दोगांनी जेजूक वळखलो की तो देवाचो पूत, अभिशिक्त, आनी देखूनच दोगांनी येवन जेजू लागीं आपल्यो गरजो दवरल्यो. जेजू वरवीं आपणाक भलायकी फावो जातले म्हणून जाणा जावन तांणी जेजूक स्पर्श केलो. दोगांनी वेगवेगळे तरेन. हो अधिकारी सोबे माजार जेजूक विनंती करता, ताचेर विस्वास दवरता की ताची धूव जिवी जातली म्हूण. दुसरे सुवातेर हे अस्तरेन गुपीत जेजूच्या आंगवस्त्राक हात लायलो. पूण तिचे आवंडे हेच की ताच्या आंगवस्त्राक हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. आनी जेजू तिचो भावार्थ वाखाणता. एकलो सोबे माजार आपलो भावार्थ प्रगट करता आनी दुसरे वाटेन ही अस्तरी गुपीत आपलो भावार्थ जेजूक दाखयता. ह्या दोगांक जेजू भलायकी फावो करता. ह्या अस्तरेक तिच्या रोगांतल्यान जेजू बरो करता आनी मेलेल्या चेडवाक नवें जिवीत फावो जाता. मोगाळ भाव भयणींनो, आमी जन एकल्यान जेजूक स्पर्श करूंक गरजेचें, उलो मारूंक गरजेचें, भावार्थ आमचो परगटूंक गरजेचें. आमी जेन्ना भावार्थान जेजू सरशी येतल्या आमकां जन एकल्याक जेजू आपल्या मोगाचो अनुभव दितलो, पेकवणी दितलो, बोगसोने दितलो, आपलो सांगात फावो करतलो. ह्याच देण्या पासत आमी ह्या मिसान मागुया. आमेन. संसारांतल्यो मोनजात पेटून तुका सायबा नाका जाल्यो इतल्यो जाल्यो आनी होंक्यो भोगोनिता कोशो मांत्यो
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेस्पर मानून घेव. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्कारांक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा. हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आम्हा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचे. आपल्या महिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कश्ट मारून सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे बगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, डेरीक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवान जुजय तिचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं.
तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपाटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविता सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक मोनले. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. आमी खुशालकायेन एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हाजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सोर्बेस्वर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरू. हे पोरी सदां तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखतात तसलो फळ आमी काडू. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोर्बेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगळा भाव भयणूं, देव बरो दीस तुमकां. Ore por votare